कारवाले तुम्ही सीएमान मेळ्ळे, कितें इशू आयले? आमचो इशू कितें जाल्लो मेन म्हणटा, तो तेंप जालो आमी झगडटाले की 12 इयर्स आहा तो आमकां हें करतालो, कॅन्सील करताले. After 12 years permit continue करूंक दिनासलो. तोच लास्ट इयर सर्कुलर येयल्लो 25 Feb 2025 की रिप्लेसूय करूंक मेवचें ना तुमकां आनी परमीट ते फुडें चलोवंक मेळटा, आफ्टर 12 इयर्स कॅन्सील करतले. सो हे आमचो मेजर इशूक लागून अनएम्प्लॉयमेंट वाडलेलें आमचें. खुबशीं परमिटां आमची गेल्ली आहा आनी विदीन 2 इयर्स आमचे म्हाका दिसता ऑलमोस्ट एक 1000 परमिटां कॅन्सील जावपाचें. हें जावपाक कॅन्सील जर करता जाल्यार, सो हे घेवन इशू आयज आमी आमचो लोकल एमएलए मायकल लोबो सराक घेवन, दिलायला मॅडम शिवोलची आमदाराक घेवन सीएमाक मेळोंक गेलो आनी सीएमान एश्युरन्स दिला आमकां की हे करून आपूण पळयता म्हणून हेजेर. दिता म्हणलें तुमकां हें? जीत हा गेलो. जीत आरोलकर सरूय आसलो. आसा आसा म्हणजे देवी पळय. सीएमान एश्युरन्स दिला तुमकां आतां? सीएमान एश्युरन्स कितें म्हणटा तुमकां? एश्युरन्स कितें आहा की न्यू परमिटां आमचे जे एक्झिस्टींग परमिट आहा ती पळय रिप्लेसमेंट आसूं, जावं परमीट कॅन्सील करचें ना. करचो ना म्हटलं? हय, करचें ना आनी रिप्लेसमेंट कंटिन्यू करतले. म्हणजे कट आवट डेट बीन आहा पळय ती कॅन्सील करतले. ती काय आशिना, कंटिन्यू केन्नाय तुका जाय तेन्ना गाडी रिप्लेस करूं येता त्याच परमिटाचेर, न्यू परमीट. न्यू परमिटां बंद आसा. न्यू परमिटां. सद्या कितली परमिटां टोटल एक्रॉस हे तुमच्या असोसिएशन प्रमाणे? ऑल ओवर गोंयान म्हाका almost more than 6500 rent a car all over गोंयान आनी there are 10 licence holders. आयज आमी सगळे धावूय लायसन होल्डर्स हांगासर एक association, All Goa Rent Cab Owners Association, सरा वांगडा, आमच्या एमएलए वांगडा मेळपाक गेले सीएमाक. Okay, thank you. Issue हा. This is also addressing the unemployment issue in the state of Goa. So when you talk about 6500 Rent a cars, rent a cars, there are directly around 3000 unemployed youth. कित्याक गाडयो वेगवेगळ्याच्या नांवार, एक अडेज 3000 भुरग्यांच्या नांवार. आनी हितून कितें जाता की जेन्ना तेंची रेंट कार भाड्याक वयता, तांकां पयशे येता आनी हितून अनएम्प्लॉयमेंट इशू हो आहा हो एड्रेस जाता. 12 वर्सांनी गाडी खंयचीच बँक 8-9 वर्सां जाली काय गाडयेक लोन दिवचे ना. न्यू गाडी, so you want to upgrade your vehicle or whatever you want to, they will not give because the permit ends after 12 years. So permit चालू उरचो आफ्टर 12 इयर्स म्हणून हें रेप्रेजेंटेशन. आनी हें रेप्रेजेंटेशन घेवन आमी मुख्यमंत्र्याक मेवले. तेणें पॉझिटिवली सांगलां, फायल पुटअप करपाक तेणें दिल्लें आहा सायन मारून. बाब जीत आरोलकर, कित्याक हे वेगवेगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक हे. जीत आरोलकरूय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक म्हाज्या वांगडा मेवला आनी तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोक आहा. केदार नायक जो आयज हावजान भितर आहा, ताका येवंक मेवना, तोय तेजे लोक आहा. तेजे भायर शिवोलेम कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक आहा, म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक आहा, आल्दोनाचे लोक आहा, सावथ गोवाचे लोक आहा, वेदर it is Mormugao आसूं or whether it is Vasco आसूं, हे सगल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमचे अनएम्प्लॉयड यूथ ह्या ह्या बिजनसान भितर सरून हे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तेंच्यांनी घेतलेलें आनी हे बरे भशेन ह्यो गाडयो चलच्यो आनी तेंचे पोट फुडें चलचें म्हणून आमचें एक सीएमाक मागणें आहा, 12 इयर्साचे उपरांतूय हें कंटिन्यू उरचें. सो बिजनस should continue. गाडी ओल्ड जाली, you replace two cars, so third car also they can buy and replace. अशें स्कीम ही कंटिन्यू उरची. 12 इयर्स जाल्या उपरांत ही स्कीम काबार जावची न्हू, हें आमी मागणें घातलेलें आहा आनी कांय ना. ओके. आयज मायकल बाबान सगळ्यांक आमकां, म्हणजे रेंट कार हे सगळे ओनर्स आहात जे आपलो बिजनस वेवसाय करतात, तांकां घेवन हांगासर आमी, हांव स्वता तेच्या वांगडा आसलो. आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की ती मागणी आहली की तांकां रिन्यू करचें, म्हणजे फाटले जर डिसिजन घेतलें रेंट कार बी बंद करपाची म्हणून. सो म्हाका दिसता आमचे सगळे जाण रेंट कार जे चलयतात ते म्हाका आपले आपलो स्वताचो वेवसाय चलयतात. आयज सगळ्यांक आमी जॉब दिवंक शकनात, पूण खंय तरी आपल्या स्वताच्या बळार ते बिजनस करतात आनी आयज तांकां आमी सपोर्ट करपाची गरज आसा. खंय तरी तेंचो बिजनस तो चालू जावपाक जाय. त्या कारणान आयज आमी, हांव, मायकल आनी दिलायला, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मेळ्ळे आनी तेंच्यांनी एश्युअर केला तेंचो बिजनस आहा तो कंटिन्यू रावतलो. Thank you.